शिवराकाच्या दिसांनी जेवणाच्या ताटान कितें तरी भाजलेलें आमकां जायच. आयज आमी करुया निरपणसाची कापां ओ निरपणस रवा फ्राय. निरपणसाची कापां फ्राय करपाक एक निरपणस घेतला. निरपणस बरो धुवन मचून दोन कुडके करून घेवंक जाय. कट केल्ले अर्दे निरपणसाची कापां करून घेता. अर्दो कट केल्लो निरपणस आनी एकदां मचून कट करून पटेटो पिलर घेवन भायली साल सामकी क्लीन काडून घेवंक जाय. देठा भशेन आसलेलो हार्ड पार्ट सुरयेन वयल्या वयर कट करून घेवंक जाय. आतां जायते शेपीन निरपणस कट करून घेयात. हांवें मातशी लांब आनी जाडूच कट करून घेतला. 10-12 मिनटां मिठाच्या उदकान निरपणसाची कापां सोक केल्यार निरपणसाचो दीख बीन वयता आनी निरपणसाची कापां बरी क्लीन जाता. 10 मिनटां उपरांत सोक केल्लें उदक सगळें निस्तोवन मसालो लावन मॅरिनेट करून घेवंक जाय. मीठ, हळद आनी तांबडो मसालो बरो आरतो परतो लावन एटलिस्ट 5-6 मिनटां मॅरिनेट करून घेवंक जाय. बारीक रव्यान तांदळाचें पीठ, मीठ आनी रेड चिली पावडर घालून रव्याची कोटींग रेडी आसा. 3-4 चमचे तेल तव्यार घालून बरें कडकडीत गरम करून घेवंक जाय. मॅरिनेट केल्ली निरपणसाची कापां रव्यान कोट करून तव्यार घालून घेवंक जाय. अशे तरेन एक एक करून सगळीं निरपणसाची कापां रव्यान कोट करून तव्यार घालून घेयात. लो फ्लेमीर दोनूय सायडीन लायट गोल्डन कलर जायसर बरी फ्राय करून घेवंक जाय. ह्या निरपणसाच्या कापां फुडल्यान नुस्तें सुद्दां सामकें फेल. मुद्दम करून पळयात आनी आवडली जाल्यार लायक आनी फॉलो करपाक विसरो नाकात.